माझे नाव सनी कोस्ता, माझी पंच लोले पंचायत। आज हांव आसा हांगा तळपण ह्या कोस्टल सिक्युरिटी पुलिसा ऑफिसा कडेन। थंय आतां तुमी पळयला ही एक बोट आसा हांगासर। ही बोट ब्रेकडावन जाल्या लगभग 3 वर्स जाली आनी ही बोट आमच्या सिक्युरिटी खातीर हांगासर धाडली। पूण आज कितें जाला, फाटले गेल्ल्या वर्साक एक असो एक इन्सिडेंट जालो की मालपेच्यो बोटी येवन आमगेल्या गोंयकारांक त्रास केले। आनीक जेन्ना तांकां चेस करपाक बोट जाय आसली तेन्ना ही बोट ब्रेकडावन जाली, म्हणून आमी लोकल बोटी घेवन गेले। लोकल बोट घेवन गेल्यार तेंचे फाटलाव करपाक इल्लीशी दिक्कत जाली, तरी सुद्दां आमच्या पुलिसांनी, आमच्या कोस्टल पुलिसांनी, आमची सिक्युरिटी आसा तेमी तांकां धरलो। आज कितें जाला, ही बोट ब्रेकडावन जाला हाजेर कोण लक्ष घालिना। तर हांव मागतां आमचे आमदार आनीक सभापती बाब रमेश तवडकर हाजे कडेन की तुमी मातशें लक्ष घालचें आनी ही आमच्या सिक्युरिटी खातीर, आमच्या ह्या कोस्टल सिक्युरिटी खातीर ही बोट जाता तितली बेगीन रिपेर करून तांकां ह्या पुलीस स्टेशनाक तुमी दिवची। आमी आसा काणकोण तालुक्याच्या तळपण जेटीचेर आनीक ही कोस्टल सिक्युरिटी बोट जी आसा ती गोवा पुलिसेक दिल्ली। आनीक ह्या बोटीची परिस्थिती तुमी पळोवपाक शकतात, ही फूल ब्रेकडावन जाल्या। आनी ही ब्रेकडावन जाल्ली परिस्थिती अशीच आसा, त्याच तर मलपेच्यान कांय बोटी तळपण जेटी नुस्तें मारपाक आयले आनी जेन्ना ते नुस्तें मारपाक येता तेन्ना तांकां आडोवपा खातीर ही बोट घेवन तांकां आडोवपाक वचपाचें आशिल्लें। ते पूण त्या टायमार आमगेली बोटीची परिस्थिती बिकट आशिल्ल्या कारणान स्थानीक लोकांची बोटी घेवन ते मलपे बोटी फाटल्यान गेले। आनी मलपे बोटी बोटीचो इतलो स्पीड आशिल्लो की पावरफूल बोट आशिल्ल्यो आनी तांच्यो ह्यो व्हडी आशिल्ल्यो आमच्यो बोटी, तांकां पावर कमी आशिल्ल्या कारणान ते सहसा धरूं मेळ्ळे आनी खूब फाटलाक करतरी ताणें पुलीस आनी स्थानीक लोकांचे लोखणाचे गुळे मारपाक स्टार्ट केले। आनी ते जर गुळे कोणाच्या तकलेक बिकलेक जर आपटले जाल्यार कोणूय मरपाक शकतालो। पूण ताजे नंतर आमी हो न्यूज इन गोवाचेर हायलायट करून दाखयलो, पूण आमच्या गोवा गोवर्मेंटाक आनी कन्सर्न ऑथॉरिटी कांयच फरक पडले ना। ताजे नंतर हांगा आमचे आमदार आनी कांय व्हडले व्हडले लिडर येवन हांगा व्हडलीं भाशणां जालीं आनी त्या भाशणांत सांगिल्लें की ही 6 म्हयन्या भितर फूल रिपेर करता नाल्यार न्यू दिता म्हूण। आयज जवळ जवळ वर्स क्रॉस जालें, ताणें तर हाजी चवकशी कोणेंच केली ना आनी खरीच ही नवी दिल्या काय ना ही पळोवपा खातीर आमी आयिल्ले। पूण हाजें कंडिशन आसा तें सामकें बॅड आसा। फाल्यां आमचेर जर हांगा कोणें आक्रमण केलें किंवां कोणी अकस्मात नुस्त्याच्यो बोटी हांगा येवन आमची हद्दीन नुस्तें मारपाक लागले जाल्यार तांकां आडोवपाक वचपा खातीर आमचे कडेन कांयच साहित्य ना। जी ही बोट आसा सिक्युरिटी बोट, तिची परिस्थिती बिकट जाल्ली आसा, ताका लागून तातूंतले बेगीन गव्हर्मेंटान लक्ष घालचें। आयज आमच्या गोंयांत डबल इंजीन गव्हर्मेंट चलता आनी हें डबल इंजीन गव्हर्मेंट चलता चलता आमगे जें म्हाद्येचें उदक कर्नाटका गेलें तशीच परिस्थिती जातली काय कितें, कारण हे आमचे जो समाज आसा पागी आनी खारवी समाज आसा तो नुस्त्याचेर पोट भरता। आयज गव्हर्मेंट कोणाक नोकरी दिवपाक तयार ना आनी त्या परिस्थितीन जेन्ना कर्नाटकाच्यान बोटी येवन हांगा नुस्तें मारतले आनी तांकां आडोवपाक जर हे आमी पुलिसे घेवन थंय वतले किंवां स्थानीक लोकांक घेवन वतले जाल्यार आमची परिस्थिती सामकी बिकट आसा। आनीक ही परिस्थिती बिकट आसा ती कर्नाटकाच्या लोकांक खबर आसा आनी गोंयकारांक खबर आसा, तेन्ना परिस्थिती बिकट आसा म्हणटरी दुसरे येवन हांगा आक्रमण करूंक शकतात। ताका लागून गोवा गव्हर्मेंट तशेंच आमचे काणकोणचे आमदार तशेंच गोंयचे सभापती रमेश सर आनी ताबडतोब लक्ष घालचें, कारण आमगेले पयलीं हांगा आमदारांनी भाशणां ठोकलीं पूण व्हडली लक्ष घालूंक पावली ना, ताका लागून रमेश सरान जातली बेगीन लक्ष घालचें आनी ही आमकां बोट नवी दिवची ना जाल्यार जातली बेगीन काड हांगची व्हरची तरी, कारण मेल्ली मनशाचे मडे खंय चड दीस घर दवरनात, ते 24 वर भितर खंय तरी व्हरून विलेवाट लायतात। तशीच ही परिस्थिती बिकट आसून वयर काण दवरिल्ली आसा आनी जवळ जवळ ही वर्साच्या वयर क्रॉस जालां ही हांगा आसा। एक तुमी आमकां नवी दियात नाल्यार ही 15 तरी व्हरची अशी लोकांचो डिमांड आसा। इन गोवा खातीर रुशांत प्रभू गांवकार काणकोण।